हो फुटब्रीज ही सगळीं भुरगीं गांवाच्या इस्कुला वयता, कॉन्वँटा वयता आनी खंय वयता आनी फुडें आतां हें आपलें नवीन आनी स्कूल हेगडेवार स्कुलूय सुरू जावपाचें आसा. म्हणजे सगळे हांगसरल्यान प्रभुनगर, बेतोड्या जावं कुट्टी, मेस्तावाडो, सगळे ह्या वाटेचे सगळे लोक अशे वयता आनी हावजींग बोर्डाचे लोक आशिल्ले ते बसीकय रावता. सगळे ह्या वाटेचे लोक आशिल्ले ते बसीक रावता आनी हें गरजेचें आशिल्लें आनी हो सगळो गेल्लो तो आमी मागीर तेजे फोटो काडून आमचे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाक दिले आनी तेणी ते रोखडे एस्टिमेट करून हें रोखडें काम हातीन घेतलें आनी तें आयज काम पूर्ण जालां. पावसा पयलू जालें. म्हणजे फुटब्रीज, हो फुटब्रीज जो आसा तेजो कॉस्ट म्हाका इंजिनियराक खबर आसतलो, कॉस्ट बी सगळें ते हें करून घेतलां आमी. आनी दुसरें म्हणजे आमी नाला हांगच्यान सुरू, थंयच्यान सुरू येतलो, दोन वाटेच्यान आमी नाला करतले सकयल पर्यंत, सकले नागझरीच्या पुला पर्यंत आनी थंयच्यान हांगा पर्यंत वयर गणपती पार्क कुट्टी थंय, थंयच्यान हो नालो सगळो साफ जालो की जालें. म्हणटकीर हें सगळें टेंडर बिंडर सगळें हें करून आपलें काम सगळें तें इंजिनियरान दिल्लें आसा तें तांकां खबर आसा. म्हणजे हें जें व्हडलें न्हू, पूण हें गरजेचें आशिल्लें. फुडें हांगासर मागीर नवो हेजेर नवो मागीर आनी बांदपाचो आसता तेंगेलो मातसो उंच काडून आनी हे खांबे जे घातलेले आसा उदका लागून आतां शेतां बीन कोण रोयना, सो शेतां सगळीं पाडून घाला सगळे तरेची, म्हण ते खांबे मदले काडटले तेमी पडले कारण कारणान हें उदक वयर मारता आनी आमचे नागझरी हे हांगा वाड्यार वयर उदक येवन सगळें उदक भरलें आनी लोकांल्या घरांनी बीन गेलें आनी लुकसाण जालें. म्हण ताका सांगलें आमी येवन मातशें बेगीन घेयात आनी हें पयलीं हांगसर करात, घरांनी उदक वयता आनी हेजेर कांय मदीं हें आसा पयलींचे घातलेले आसा ते लोक शेतकार वापरना, तेवूय तितूंतल्यान निवळ करता काडटले म्हणजे उदक आनी आनी बुट्टी जावपा ना. पूण हें सगळें कुट्टीच्यान मेस्ता वाड्या वयल्यान थंयच्यान हो सामको अप टू कपलेश्वरी नाला हे सगळें नागझरी येतले मदीं सगळें येतलें आनी तेंच्यान हें केलां. आनी त्याच बराबर सकयल आनी ते हें मारलें न्हू रिटेनिंग वॉलाक ते हें पत्रे घातले, प्रोटेक्शन घालून खंय थंय हांगा निळकंठान थंय.